A vibrant painting camp was organized for children at Sri Sateri Devasthanam in Agrawada from May 9th to 12th. 32 young participants, aged between 5 to 15 years, engaged in creative activities across various mediums. Renowned artists Bijli Kubal and Siddharth Gosavi conducted the sessions, introducing children to diverse art forms such as Wali painting, canvas painting, woodcut printing, pebble printing, paper mache, oil pastel scenery, potato printing, and lift printing. The camp served as an enriching platform to nurture young artistic talent. पेपरार करपाक शकता तुमकां हांवें अगोदर सांगले पोटेटो प्रिंट लीफ प्रिंट तितूंतलो पोटेटो प्रिंट आसा पळय तो तुमी हांवें तांकां सांगले की तुमी तो फक्त पेपरार न्हू तर तुमी पिलो कवर्स तुमचे टेबल क्लॉथ तुमचे कर्टन्स असले हेजेर प्रिंट करून तुमी पेंटिंग करपाक शकता म्हणजे हो जो मिडियम आसा तो तुमी आनीकय खंयसर यूज करपाक शकता कळ्ळें सो तुमी तो करप पेरेंट्सांनी तांकां हेल्प करा ती म्हाका दिसता इंट्रस्टेड आसा जर तांकां टेबल क्लॉथ करपाची इच्छा आसा जाल्यार एक पोटेटो प्रिंटिंगाचे थ्रू तांकां तो करुनी सो तेंचो कितें तरी आर्ट वर्क जो डिस्प्ले जातलो तुमच्या घरान तांकांय बरें दिसतलें की कितें तरी डेकोरेटीव आयटम आमी केल्या म्हणून इवन पिलोज जे तुमी यूज करता ते पिलोजांचेर पिलो पोटेटो प्रिंट करून ते तुमी यूज करपाक शकता अशें जायते तरेन हांवें तुमकां सांगलें युजीस आसा फुडें ते तुमी फुडें कंटिन्यू करात कळ्ळें इतल्याचेर स्टॉप करप ना आपले जे कितें क्रिएटिविटी आसा ती करीत रावप कितें हेल्प जाय जसो सचिनान सांगला म्हाका फोन करून विचारल्यार जाता कितें कलर्स कसले वापरपाचे किंवा कितें जें आसा हांव तुमकां एवर रेडी केन्नाय सांगपाक शकता आनी सगळ्यांक थँक्स हांगासर येवन आमचो प्रोग्राम हो बरो केल्या बद्दल थँक्यू सो मच. Like, subscribe and get notified.